तर स्क्रॅप यार्डान गॅस लीक जावन 5-6 लोक ऍडमिट केला आणि थोडे एम्ब्युलन्सानूच तांकां फर्स्ट एड दिता म्हणून हे आयकून सगळ्यांक एकामेकाक मेरशेकार तर उचांबड जाले। आख्खें गोंयभर आमची खबर ही पसरली की मेरशेन स्क्रॅप यार्ड इलिगल स्क्रॅप यार्ड चलोवन अशें जाल्लें आहा म्हणून ही कॉग्निजन्स घेवन हांवें एज ए ब्लॉक प्रेसिडेंट ऑफ सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑफ काँग्रेस पार्टी हांवें एक लेटर करून सरपंचाक आनी ताची आख्खे पंचायतीक रिस्पॉन्सिबल दवरल्या। कित्याक हो इश्यू ग्रामसभा टायम एंड अगेन क्रॉप अप जातालो आनी आमी तांचे लागीं जबाब मागताले हेजेर केन्ना एक्शन घेता काय म्हूण, पूण एक्शन हेजेर जावंकूच ना। आनी हाका लागून हे सगळे वाड्यांतले लोक हांकां एंडेंजर हेंचे लायफ एंडेंजर जाला, हांकां कितले जावंक शकताले। आनी आयज हिंगासर गॅस लिकेज जाला, कोणाचोच कंट्रोल ना आनी केन्ना हिंगासर जर बॉम्ब जालो जाल्यार कितें म्हणजे कोणाच ऑथॉरिटीक कांयच रिस्पॉन्सिबिलिटी ना हिंगा गांवांत कितें चलता तें चॅक करपाक। हाका लागून आमी पंचायतीचो हो एक्ट आनी हें चल्लां तेजेर स्ट्रॉंगली कंडेम करता। आनी आमचे बरोबर आयज तनूज आहा आनी उरलेले रेजिडेंट्स आहा आनी कंप्लेनंट पासून आहा म्हणटच फुडें तुमकां तो कंप्लेनंट पयलो सांगतलो, एडविनस उलयतलो। हांव गिरेंद्र वेरेकार, हांगा स्क्रॅप यार्ड आसा पळय तेजे लागींच म्हाजें कुशीकूच घर आसा। आतां हांवें यो ते पळय फायल हांवें कंप्लेंट केली, सगळ्याक केले, पंचायतीक केल्या आनी अदर डिपार्टमेंट बाकीचे लागता पळय तांकां, इवन वेस्ट मॅनेजमेंट, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, मागीर BDO सगळ्यांक हांवें कंप्लेनी पावयल्ल्यो आसात CC आनी मेन पळय आसा ती हांवें पंचायतीक दिल्ली, पूण पंचायतीन आजून पर्यंत कांय तशी सरळ एक्शन घेवंक ना। फक्त हांव नको कित्याक पंचायत एक्शन घेना पळय ती येवन आतां पळय आज कितें जालें, आज सिरियस ब्लास्ट जालो म्हणून इतलें जांक पावलें, पूण हांव फाटल्या 3 वर्सां पर्यंत झगडटां पूण आजून पर्यंत कांयच एक्शन जायना हेजेर। आतां इवन आमचे तुमी एक पॅनोरामा रातचे सायडीक पळया, आज 5 ब्लास्ट जालो आनी तो स्मोक आहा पळय तो इतलो पावरफूल आनी इतलो डेंजरस। आमचे झाड सुद्दां पळया तुमी तेवटेन दाखोवंक शकता कॅमेरा, झाड सुद्दां सामकें करपोलां। तशेंच हांगा पळय खूब जाण लोक आसले ते सफोकेट जाले, इवन आमकां सुद्दां मार लागलो आनी सफोकेट जावन थोडे पडले सुद्दां। तेन्ना पडले आनी हो सिरियस इश्यू जालो तेन्ना हांगा आमी इवन फायर ब्रिगेडीक आपयले, मागीर एम्ब्युलन्सीक आपयले आनी खूब जाणांक हांगा ते सरावंडींग एरियेक एडमीट केल्या। तर हो इश्यू हांगाचोच न्ही, तो 1 किलोमिटर सुद्दां पावलो आनी थंयच्यान सुद्दां कंप्लेनी आयल्यो की थंय आमकां सफोकेट जाले, प्रॉब्लेम जाले आनी खुबशे जाण थंय सुद्दां आतां हॉस्पिटलांत गेल्ले आसा, ती खुबश्यो कंप्लेनी आयल्ल्यो आसा। तर हांव मागतां आमचे सरपंचा कडेन आजुनूय की चड सिरियस इश्यू जायना तो पर्यंत तुमी रावं नाका। आजून पर्यंत आतां हें जालां, आतां तरी तुमी हेजेर एक्शन घेया। आतां हांवें पळयल्या की तुमी नोटीस लायल्या पंचायतीन, नोटीस ते चिकटयल्या, पूण नोटीसीर बरयल्या कितें ते परमनंटली सोल्युशन जावचें ना म्हणून। आमी मागता सगळे रेजिडेंट की हेजेर परमनंटली सोल्युशन जावलें, हें टेम्पररी नाका आमकां की बाबा आमी हें करतले परत दोळ्यांक उदक लायलें परत 4 दिसांनी परत स्टार्ट जालें अशें आमकां नाका। की आमकां हेजेर परमनंट सोल्युशन जाय आनी हो परमनंट सोल्युशन एकूच आसा की हो अड्डो जो आसा तो डिमॉलिश करचो, हें हांव मागतां। आनी दोन उतरां खबर कितें हो स्क्रॅप यार्ड पळय आसा तो स्क्रॅप यार्ड जाली आतां खूब वर्सां जालीं, आमी कंप्लेंट दीस आसा आनी आतां हो 5 वर्सां जालीं वाडवता। आतां तुमी पळयला थंय हो पयलो अर्दो जो आसलो तो इतलोच आसलो आनी हो आतां पळयत जाल्यार आनी तेवटेन पावलो आनी हो प्लॉट जो आसा तो सगळो तेंच्यांनी ऑक्युपाय केला। ते सायडीन ते लँड सुद्दां हें एग्रीकल्चर जागो आसलो ते सुद्दां शेत पुरयलां तेवटेन आनी ते अर्द्याकूच ते आतां ते एक्सटेंड जायत आसा। सो आतां तुमी पळया ह्या फुडें तो कितलो डेंजर जाता। ओनर नाम पूण तो आमी ताका ओनर म्हणूंक शकना कित्याक ते कडेन लिगल कांयच ना। शेत पुरयले तेन्ना तुमी कंप्लेंट करूंक ना? कंप्लेंट करतले आनी कितें सगळें सांगलें हे पळय हेजेरूच आसा, पंचायतीक केला म्हणून कितें केला हे व्हडले इन्सिडंट जावचे मेरेन रावले काय पयलींच्यान चालू आसा? पयलींच्यान चालू हे फायलूच आसा, कोणाक कंप्लेंट केली तुमी पळोवची इन्स्पेक्ट करची कित्याक येदी व्हडली फायल आहा पळय सगळें। टोटल कितके जाण एडमीट जाले आतां? टोटल 6 सारके सिरियसली हें आसा आनी अरावंड 40 जाण तांकां मायनर म्हणजे अशें हें जावन पडले आनी हें केलें, पूण ते हें आसा पूण 5 जाण सारके सिरियसली आसा। 6 जाण सारके सिरियस? हय, ते हॉस्पिटलायज आहा। इवन हांगाची बायल त्या घरांची संध्या बांदोडकार
ते जाता म्हणल्यार गुळोवन पडली आनी एम्ब्युलन्सान ताका हॉस्पिटलायज केले आनी आतां ती हॉस्पिटलान ना ट्रिटमेंट घेतली. तुम्ही पंचायतीक जेन्ना हें दिलेलें कंप्लेनी दिलेली पळय म्हणटा पळय 3 वर्सां पयलीं दिलेली म्हणटा पळय तेन्ना काय एक्शन घेवना. एक्शन घेवंक ना कांयच ना न्ही. पंचायत तेच सांगता न्हू मॉर्निंग आमी सांगला पंचायत फकत तेका आपयताले तो कंप्लेनंट तेका आपयताले आनी तेका आपयताले नामदेवाक आपयताले कॉल कार्ड हाडून कितें हें करताले काबार ज्यो कांयच केला पंचायतीन पळय आयज हाडून आतां सांजच्या टायमार हाडून स्टॉप ऑर्डर मारला. इन्स्पेक्शन घेवंक ना हिंगा केन्नाच इन्स्पेक्शन घेतला. इवन गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड लास्ट मेयान घेतला इन्स्पेक्शन लास्ट मे इन्स्पेक्शन कॉपी अजून काय एक्शन आणि हिंगा मेन कितें चलता न्हू ते पासिंग द पार्सल म्हणटा तोहली घे पंचायत काडटा पंचायत म्हणटा हेल्थ रिस्पॉन्सिबल हेल्थ काडटा हेल्थ म्हणटा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड रिस्पॉन्सिबल ते आनी कोण सांगता वेस्ट मॅनेजमेंट रिस्पॉन्सिबल एक्शन कांयच जायना. तो मातशे 2 दीस लिंक कोत्ता स्टार्ट मागीर तरी पूण हितून अजून देखून कोणाचो जीव वसोंक ना हांव नका अजून कितें रावले जाल्यार कित्याक ते हे इमिजिएट हेका एक्चुअली सील मारूंक जाय आतां. स्टॉप ऑर्डर म्हणजे कोण करता स्टॉप काम कोत्ता व्हरले आसतना सकाळ येदलो इन्सिडंट जाला आनी काम कोण करतलो तो कोणाक खंय करता पंचायती आनी स्टॉप ऑर्डर मारला मरे. तुमचे फ्युचर एक्शन ते कोर्स कितें आतां फ्युचर एक्शन म्हणजे आमी आतां लेटर केला लेटराची रेजर चालू दवरतले आमी. We will protest if required. आमी आतां लायक माइंडेड पीपल फ्रॉम मेसेज physically even we may physically stop them if time warrants. सगळे रेजिडेंट्स गॅदर जावन तांकां फिजिकली लेगून स्टॉप करपाक वी विल नॉट. पुलीस कंप्लेंट केला आता पुलीस कंप्लेंट पुलीस सुद्धा आयले इवन ते पुलीस आयले इवन ते मेडिकलान सुद्धा गेले त्यांचं सुद्धा स्टेटमेंट घेतलो थंय कितें जाला पळय ते कंप्लेंट ऑफिशियली केली सगळ्यांक केल्ली जाल्यार आतां हे ना आतां एफआयआर जाले काय म्हणटा आतां एफआयआर जावना पुलीस आयले एफआयआर तशी जावना ते आयले इन्स्पेक्ट केले आनी मेडिकलान गेले हें बरोवन जालें आनी तशें कांय ते सिलिंडर येयले दिसता तेंच्यांनी हे आहले ते सिलिंडर मोस्टली सिलिंडर डिस्पोज करपाक नमस्कार, तनुज अडवलपालकर. आज मेरशे गांवच्या बामणभाटान जो सकाळी इन्सिडंट जालो गॅस लिकेज जावन काही व्यक्ती मरच्या सामके वाटेर आशिल्ले तांकां हॉस्पिटलान एडमीट केला. तांगेली प्रकृती अजूनही तांगेले सिरियस आसा. आता ही रहिवाशी एरिया रेजिडेन्शियल एरिया ही ह्या जाग्याचेर सगळ्यात पयलीं गॅस किंवा अदर एक्टिविटीज जावपाक जायना. कारण गॅसी सारको जेन्ना प्रकार तुमी खंय बाबा लिकेज जाता येता मोठ्या प्रमाणात जाल्यार ती गॅस कित्याक म्हणून हाडिल्ली हाचेर विचार करपाची गरज आसा. आणि लास्ट टाइम सुद्धा आम्ही पंचायतीक कॅटेगरीली सांगिल्ले काही प्रोजेक्ट सरकाराचे येवपाचे आशिल्ले रिलेटेड टू गॅस. आम्ही सरळ तांकां सांगले की गॅस हो म्हणटा तो विथीन द पेरिफेरी ऑफ विलेज पंचायत मेडसेज हातून हाडप ना. कारण हे लोकांच्या जिविताक हानी करू शकता धोको निर्माण करू शकता. आता जेन्ना सरकार बीजेपीचे आसा आज पंचायत जी आसा ती बीजेपीची आसा आमदारूय आसा तो बीजेपीचो आसा. म्हाका दिसता आमकां व्हडली कितें डिफिकल्टी येवची ना. तुमच्या माध्यमांच्यान सगळ्यांक जे मेळशेकार आता बामणभाटान जाला म्हणून बामणभाटाचें नांव घेता अशेंतलो प्रकार न्हय पण हे संपूर्ण मेळशेकारांक धोक्याचें आसा. आज हे असले जेन्ना स्क्रॅप यार्ड येता पळय आनी स्पेशली गॅस जी आसा ती हँडल करपाक इंडस्ट्रियल इस्टेटान तांकां अमूक जागे थारिल्ले आसा ते तांच्यांनी रहिवाशी एरियेन असले हँडल करप ना. आणि आम्ही सरकाराक आणि पंचायतीकूय सांगता सरपंचाकूय सांगता की प्लीज तुका आता सांगपाची गरज ना. हे जग जाहीर आसा सगळ्यांच्या दोळ्या म्हऱ्यान आसा की कितें इन्सिडंट जाल्लो आसा तो. आमच्या मेळशेकारांक किंवा गांवच्या लोकांक प्रवृत्त करू नाका रस्त्यार येवपाक आनी तुज्या विरुद्ध आंदोलन करपाक. लेट अस कम टुगेदर सगळ्याचे सगळे एकी कडेन येवया आणि असले जे कितें सामकें डेंजर आसा पळय लोकां खातीर ते मातशें पयस करपाची गरज आसा. आनी समजा जर पंचायत हाजेर जर खरेच अर्थान जर कितें एक्शन घेना विरेन बाबान जशा पद्दतीची लेटरां केल्ली आसा हाज्या पयलीं कितली तरी लेटरां केल्ली आसा की हें काडचें म्हणून कळ्ळें न्ही. मातशें मरे तुमी डेव्हलपमेंट करता न्ही परत आमी तुमकां सांगता की सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट करा जेणे करून लोकांक ते फ्रेंडली आसपाक जाय.
तातूंत तुमगेले डेव्हलपमेंटान लोकांचो जिवीत आनी लोकांचो जीव वचूंक जायना आनी पंचायतीक टॅक्स मेळटा म्हणून लोकांक मरे तांगेलो गळो कापू नाका. फक्त इतलेंच सांगता, परत एकदा सांगता, पंचायत बीजेपीची आसा, आमदार बीजेपीचो, सरकार बीजेपीचो. रिक्वेस्टिंग एट बीजेपी आतां सरकार आनी तुमगेल्या पार्टीच्या कार्यकर्त्यां कडेन बी तुमी भायर सरा, तुमी हांगा रावतात, ह्या असल्या गोष्टी खातीर एकवेळ जीव वचूंक शकता. धन्यवाद. हांव गॅबी ब्रेगांगा, ट्रेजरर कॉन्फ्रारिया ऑफ मेर्शे चर्च. ही जी प्रॉपर्टी हेजी कुशीक दिसता पळय ती आमच्या कॉन्फ्रारीची प्रॉपर्टी. हो अड्डा एक धाकटुलो आशिल्लो, तेजी कुशीक आमची प्रॉपर्टी आनी शेत आशिल्लें. फ्यू इयर्स बॅक, अबाउट 1.5 years जातले, जेन्ना आमी येयले तेन्ना हिंगा गेट कांय नाशिल्ली. ही वाट वचोन हिंगा आशिल्ली आनी तेन्ना ते पुरोवपाक सुरवात करतना तांकां आमी सांगलें पुरोय नाका म्हणून. पूण आयज हांव पावस जाल्यार सगळें पुरोवन तांणी तांचें सामान तिका घातलेलें आसा, गाडयो दवरलेल्यो आसा. जी आसा ती सायडीक दवरलेली आसा तितली कॉन्फ्रारीची प्रॉपर्टी. हांव नकळो आमच्या प्रेसिडेंटीक खबर आसा जाल्यार एटॉर्नीक खबर आसा वो ना पळय ती, हें फिलींग इतलें जालां पळय तें. पूण हांव वचोन म्हाज्या माध्यमांतल्यान कॉन्फ्रारीक ही खबर दितलो. पूण हें एक्सटेन्शन करून तांणी वाट सुद्दां बंद केल्या. म्हणजे तो कॅप्चर करूंक आनी फिलींग जालां पळय तें आमकां खबर सुद्दां ना. आनी इतलें फिलींग जालां, फिल्ड जें आमचें शेत तें सारकें पुरोवन घालो, ऑलमोस्ट इल्लोसो कुडको ओपन उरला. अशें जावंक उपकारना. हांव कंडेम करता आयचो इन्सिडेंट, कित्याक हो सगळ्या आख्ख्या वाड्याक त्रास जाल्या आनी असलें जावचें न्हू. आनी इतलें आमी आयकलां कितें करूंक जाता आनी अड्डे हिंगा आसूंक जाता वो ना हेज्या विशीं तुमी जाणा आनी म्हाज्या परस तुमी बरें जाणा आसतले. ह्या सरकाराक आनी पंचायतीक पावचें म्हणून म्हाजी मागणी. तुम्ही केन्ना देवंक ना पयलीं? हां, पयलीं केन्ना देवंक नासलें? येयल्या आमी येयल्या. हिंगा वयतना ही वाट आशिल्ली, हिंगा गेट नाशिल्ली आनी फुडें तें ओपन आशिल्लें आनी मातशें फिलींग जाल्लें. आनी ताका लागून फुड्यान आनी फुडें फिलींग करूं नाका. आनी आमी थिंगा लास्ट टायम केन्ना? अबाउट 1 year बॅक. एका वर्सान इतकें जालें पळय गेट आतां घातलें. फिलींग आतां जालां, सारकें फुल्ली फिलींग आतां जालां. मातशें जाल्लें पूण आतां पळयत जाल्यार तें ऑलमोस्ट 60% फिलींग जालां. खबर आसली, कॉन्फ्रारीक खबर आसली तेन्ना सांगलां पळय तेन्ना ताका सांगलें आनी तूं कांयच करूं नाका. मातशें केलेलें तेणें. आनी हांगा दोन ही प्रॉपर्टी हें आहा तूं आनी कांय तूं ना, तुमचें कितें आहा ती आमी कांय करूं ना, हातलायना पुरयलां आमी पुरोवंक ना म्हणून अशें म्हणून ताणें सांगलें. पण आमी जाल्यार तुमी आनीक फिलींग करूं नाका. पूण आतां तुमी सगळें आख्खेच ऑलमोस्ट फिलींग केलां, ऑलमोस्ट फील काबार जालां. आतां प्रेसिडेंटीक आनी एटॉर्नीक विचारूनच म्हाज्यान सांगूं येता न्हू. एज अ ट्रेजरर आय कॅनॉट टेक द डिसिजन. प्रेसिडेंट हांव गॅरी वाज आसा आनीक हो आसा मारियो एटॉर्नीक.